दानियेल 12 आविसूर. तो वेळ पावतोच मिकायल वर्तो कुंवर आनी तुजे पोरजेचो राखणो उठटलो. तो व्हडा संकश्टांचो काळ जातलो. राष्ट्रां उत्पन्न जालीं तेन्ना थावन केन्नाच येवंक ना तसलो तो काळ पावतोच तुजी खाशा पोरजां वाचतली म्हणगे जांचीं नांवां पुस्तकार बरयल्लीं आसात तीं सगळीं. पुनर्जिवंतपण आनी मजुरी. दुल्लीच्या देसांत न्हिदलोलीं आसात तांचे मदलीं जायतीं जाणां उठटलीं. कोण कोण सासणीक जिविताक आनी कोण कोण लॉज आनी सासणाक तोखता तसलें निर्भाग बगूंक. शाणी तीं मळबाच्या पोरजोडा परी झिगझिगतलीं आनी जाणी जायत्यांक प्रमाणीकपणाची वाट शिकयल्या तीं नोकेत्रां परी झिगझिगीत जातलीं सासणाच्या सासणाक. पूण तूं दानियेल हीं उतरां गुपीत दवर आनी शेवटाचो काळ पावसोर हें पुस्तक शिक्को मारून धांपून दवर. जायतीं जाणां हेवटेन तेवटेन फिरतलीं आनी खोटेपण अजून वाडत वेतलें. शिक्को मारून दवरलेलें बाकीत. तेन्ना हांवें दानियेलान दोळे उबारले आनी आनीक 2 जाणांक उबे आसलोले हांवें देखले. एकलो नदीचे आयले देगेर आनी दुसरो पेले देगेर. तांतल्या एकल्यान सोणी न्हेसोण घालून नदीचे पेले देगेर आसलोल्याक म्हळें. हीं सगळीं ओजापां घडोपर्यान आनीक कितलो वेळ बोळांतलो. सोणी न्हेसोन घालून नदीचे पेले देगेर आसलोल्यान आपलो उजवो तसोच दावो हात स्वर्गा वाटेन उबारलो आनी सासणाक जी येता ताच्या नांवान असो सोपूत घेतलो. 1 काळ आनी 2 काळ आनी अर्दो काळ. जेन्ना पवित्र पोरजेचे पदवेची चलता ती मस्तोणी सोंपतली तेन्ना ह्यो सगळ्यो वस्तू घडोवन येतल्यो. हांवें आयकलें पूण हांव कांयच समजूंक ना. तेन्ना हांवें म्हळें म्हज्या सोमया कोण जातलो ह्या सोकटाचो परिणाम. ताणें म्हळें दानियेल वच तूं आतां शेवटाचो काळ पावोपर्यान हीं उतरां गुपीत उरोंक जाय आनी शिक्को मारून धांपून दवरूंक जाय. जायतीं जाणां आपणाची नितळकाय निर्मळाय आनी शुद्धी जोडूंक वावरतलीं. नश्टीं मनशां नश्टेपण करीत रावतलीं आनी नश्ट्यांक हें केन्नाच समजोचें ना. शाणीं तीं समजतलीं. दिसा दिसपटी सदां भेटोवचो योद्न काडून उडयतले आनी सत्यानासाचो कांटालो उबारून दवरतले. ते घडये थावन 1290 दीस. जीं कोण 1335 दीस बरोसोर थीर रावतात तीं खरेंच बागी. पूण तूं वच आतां आनी शेवट पावसोर विसव घे. तुजें इनाम घेवंक काळाच्या शेवटाक तूं उठटली. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.